नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. गोंयांतल्या विविध सरकारी आस्थापनांनी कार्यालयांनी शाळा कॉलेजींनी व्हडा उमेदीन मनयलो अंदूचो 19वा स्वतंत्र दीस. पोरण्या सचिवालया मुखावयल्या उलोवपांतल्यान मुख्यमंत्र्यान घेतलो कामाचो नियाळ. भाजपा राजवटीत आमकां भंय दिसपाक लागला. गोंयांत जाय मायनॉरिटी कमिशन. कॅथलीक आमदार तोंडां धांपून बसल्यात बोगी, म्हणटा कळंगूटचो आदलो आमदार आग्नेल फेर्नांडीस. डबल ट्रॅकिंग आनी कोळसो विस्ताराची येवजण आमकां नाकाच, सांगले एक्टिव्हिस्ट एलान्सियो सी मोयसान. गोंयकार खंयचे बाबतींत उरल्यात पारतंत्र्यात ताचे वळेरी दवरली मिडिया मुखार. आता खबरो विस्तारान. अंदूचो 19वा स्वतंत्र दीस गोंयांतल्या विविध सरकारी आस्थापनांनी कार्यालयांनी शाळा कॉलेजींनी व्हडा उमेदीन मनयलो. विविध सुवाळ्याक गोंयच्या मंत्री आमदारांनी हजेरी लावन तिरंग्याक मानवंदना दिली. हे जन्मभूमी भारत, हे कर्मभूमी भारत, हे वंदनीय भारत, हे अभिनंदनीय भारत. जीवन सुमन चढ़ाकर आराधना करेंगे, तेरी जनमन जनभर हम वंदना करेंगे. पवित्र अशा माझ्या भारत भूमीक अभिवादन करून तमाम भारतवासियांक हांव स्वतंत्र दिनाच्यो उर्बाभरीत परबी भेटयता. स्वतंत्र प्राप्तीच्या वेळार आमी विविध राजवटी आनी संस्थानाच्या माध्यमांतल्यान खंडप्राय जाल्लो आनी शिंपडिल्लो असो एक देश आमी पळयल्लो. तो एकसंध बांदपा खातीर श्री सरदार वल्लभभाई पटेल आनी हेर फुडाऱ्यांनी ताचे श्रेय आमी तांकां दिवपाकूच जाय. ज्या तरेन देशाची बांदावळ जाली ते उल्लेखनीय आसा. भारत देशाची विकास गाथा हातूंतल्यानूच सुरवात जाता. आमी म्हणटा तशें विविधता से एकता. कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत जर पळयत जाल्यार हर प्रांताची भाषा वेगळी, ताची संस्कृती वेगळी, ताचो वेश वेगळो, बट तरी सुद्धा आमी सगळे जाण एकसंध आसा. अखंड भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर, हो भारत देश अखंड दवरपा खातीर आमी आयचो दीस ज्या उमेदीन मनयता ते पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. फाटल्या कांय दिसां सावन तिरंगा महोत्सव आसतलो, तिरंगा रॅली आसतलो. आमी गोंयांतल्या हर एक वाठारांत पळयल्या, हर एक घराचेर आमी तिरंगो झेंडो पळयलो. अशा पद्दतीन मी ह्या देशप्रेम पुराय गोंयांत आमकां सगळ्या जाणांक उतून वता आसतना दिसता. लखपती दिदी हो कार्यक्रम आमी गोंयांत खूब बऱ्या पद्दतीन मनयता आनी 11,000 लखपती दिदी तयार करपाचो हावेस आमच्या सरकारात 345 सेल्फ हेल्प ग्रुप आणि 48,000 महिला ह्या वांगडा काम करता आसतना फाटल्या 10 वर्षांत तांच्यांनी जवळपास 320 कोटी पेक्षा चड हाजो टर्नओव्हर करता आसतना नारी शक्तीची ताकद आमकां सगळ्या जाणांक दाखोवन दिल्ली आसा. जे ह्या गोंयांत रावताले, गेल्या 60 वर्सांपासून फॉरेस्टान रावताले, ग्रामीण भागात रावताले, आपल्या जमनीचो हक्क केन्ना मेळटलो काय म्हणून ते गेली कितलीशीच वर्सां वाट पळयताले. फॉरेस्ट रायट ऍक्ट 2006 ही कार्यावळ करता आसतना म्हाका दिसता 3,000च्या पेक्षाय चड लोकांक आमी फॉरेस्ट रायट ऍक्ट हाच्या अंतर्गत आमी तांकां जमनीचे हक्क दिवपाक शकले. आणि येता त्या काळात उरलेल्यांकूय बी या 10,000 लोकांनी एप्लाय केले त्या समेस्त सगळ्या लोकांक फॉरेस्ट रायट ऍक्टाच्या अंतर्गत तांच्यो सनदी मेळटल्यो, जेणे करून तांची घरां ही रेग्युलरायज जावची म्हणून म्हज्या सरकाराचो प्रयत्न आसा. 60 वर्सां की आपले घर हे म्हज्या नांवार जावचे, आपले घर हे म्हजे आसचे हाच्या खातीर तळमळटालो. म्हणून तर म्हज्या सरकारान घर दुरुस्ती करपाचो परवानो हो 3 दिसाच्या भितर दिवपाचो थारायला आणि जर 3 दिसाच्या भितर मेळना आसत जाल्यार त्यांनी ग्राह्य धरचो होय आमच्या सरकारात ही योजना आखल्या. स्टेट फिल्म फेस्टिवलाचो आस्वाद प्रत्येक गोंयकारांनी घेवचो, जेणे करून आनीकूय बी गोंयांतलो आमचो हॅपीनेस इंडेक्स वाडपा खातीर आमचे सरकार हे सदोदीत प्रयत्नरत आसा. हे पुढे वाढताना आम्ही सदाच म्हणतात ते विकसित भारत, विकसित गोवा, स्वयंपूर्ण गोवा. पण तुमका एक सांगता, हे जे स्वप्न आसा हे स्वप्न खिच्या तरी एका मनशाचे ना, हे आमचे सगळ्यांचे आसा. जोपर्यंत तुम्ही सगळे भितर पार्टिसिपेट जायना, जोपर्यंत तुम्ही सगळे योगदान दिना, तोपर्यंत हे करपाक कांयच शक्य ना.
सिद्धांत बनाया। आज आमच्या 19व्या स्वातंत्र्य दिना निमित्त आम्ही हांगासर जमलेले आसा। कर्नाटकात भायला एक कल्पना करता भारत जेन्ना स्वतंत्र जालो तेन्ना जगातली खूबशी राष्ट्र म्हणटाली की भारत एकठांय उरपाना, भारत फुटतलो, भारताचे कुडके जातले। आजचा हा दिवस आयज 79th इंडिपेंडन्स डेच्यो सगळ्यांक परबी भेटयता। आयज आमी आमच्या ऑफिसा कडेन दर वर्सा प्रमाणे आमी भुरगीं जीं आसा मेरिटियस स्टुडंट्स म्हणून तांचें आमी फेलिसिटेशन करता SSC आनी 12th ते आयज आमी प्रोग्राम हांगा आयज बऱ्या दिसा घडोवन हाडिल्लो आसा। तसोच CM रिलीफ फंड जे CM आर्थीक मदत जी दिता ते एक चॅक्स आसा जे गेल्या वटेन आमी सालिगांव वांटलेले आनी तेन्ना जे थोडी उरलेली ती आयज आमी हांगा वांटलेले आसा। एक बरो दीस, एक गर्वाचो दीस, एक खुशयेचो दीस। थंय सगळीं स्टुडंट तेंची प्राऊड पॅरंट्स सगळीं हांगा आयलीं। तशीच आमच्या गरजेमंद कोण आशिल्लीं आमच्या कल्चरल ते आयज सगळे आयले। एक बरें वातावरण इंडिपेंडन्स डेच्या दिसा म्हाका आमच्या ऑफिसा कडेन करपाक मेळ्ळें। अंत्योदयापर्यंत काम करपाक ज्या प्रत्येक शेवटच्या बॉर्डरच्या घरापर्यंत सरकार फायदो गावपाक बऱ्यांचे बरें एड्युकेशन दिवपाक आनी सगळे लोक म्हणजे सगळे आमचे नागरीक सक्षम जावप, स्किल जावप आनी जास्तीत जास्त स्वताच्या पांयार उबे रावून जास्तीत जास्त बरें आपलें जीवन जगोवपाक हेजे प्रयत्न करता। मायकलान कळंगुटे डान्स बारा प्रॉस्टिट्युशनाच्या बाबतीत जी नाटकां चलयल्यात ते ताचें एक्सटॉर्शन। कॅथलीक आमदार भाजपाचे गर्येक लागल्यात। कॅथलीक भावांक असुरक्षीत करपी गजाली गोंयांत भाजपा सरकार घडोवपाक लागला। कॅथलीक आमदार तोंडां धांपून उगी रावल्यात। भाजपा राजवटींत आमकां भंय दिसपाक लागला। मायनॉरिटी कमिशन गोंयांत जायच, कळंगूटचो आदलो आमदार आग्नेल फर्नांडिसान मायनॉरिटीच्या मनांतलें उलोवन दाखयलां। जेन्ना सावन मायकल लोबो कळंगूटचो आमदार जालो तेन्ना सावन आर्ते परते उलयत आसा। देखीक सुरवे सावन तो कळंगुटीचे प्रॉस्टिट्युशन बंद जावपाक जाय म्हूण मागत आयला। 2015त डान्स बार आनी प्रॉस्टिट्युशन बंद करात अशें मागपा खातीर हंगर स्ट्रायकार गेलो। मागीर कानोळचे ग्रँड 7 कॅसिनो बंद करात अशेंय मागले। त्या उपरांत आनी कॅसिनो हाडात अशें मागतानाच मोटको लिगलायज करात अशेंय मागले। मायकल जिखून आयल्या उपरांत कळंगुटे हे सगळे कितें वाडला आयकात आग्नेलाचे मायकला बरोबरच कॅथलीक आमदारांचेर केल्ले आरोप। आतां 12-13 वर्सां जालीं मायकल MLA 13 वर्सां जिखोन येयलेल्याक हेंच सांगता। हांवें आदले रिपोर्ट्स हे हाडल्या तुका न्यूजपेपर कटिंग्स हाडल्या। दीस इज इन 2012 पयलोच जिखला तेन्ना सावन सांगता तो हे 2012 हे 2013 CMान म्हणटा प्रॉमिस केला आपल्याक। 2014 तोच म्हणटा डान्स बार प्लांट फॉर प्रॉस्टिट्युशन। 2015 तो हंगर स्ट्रायकाचेर बसलोलो। हंगर स्ट्रायक केलेले डान्स बारां आनी प्रॉस्टिट्युशन बंद करपाक। 2016 2020 सरपंचाक सगळ्यांकन DGPCन गेलोलो। DGPCन तो आयज परतून वयता म्हणटा। ऑलरेडी वचून येयला DGPCन। आतां हो सदांच तशेंच करता। काजिनो पयलो म्हणटालो काजिनो आनी येत जाल्यार आपूण हांगा स्ट्रायकार वयतलो। फर्स्ट ही स्टार्टेड 2013 or 15 स्टॉप काजिनो 7 म्हणून। मागीर तो एकदम म्हणा गेट मोर काजिनो लिगलायज म्हणका
लिगलायज मडका हो कितें करता आय थिंक दीस इज लायक ए एक्स्टॉर्शन रॅकेट ऑफिस तो बंद करुया म्हणटा आनी मागीर लोक हप्ते घेवन तेजेर येता फ्रॉम 2012 जिखलेल्याक लोकांक तेंच सांगताय लोकांच्या दोळ्यांक पानां बांद पयलो तो एकदां कितें म्हणलो की कालंगूट पंचायत आय वॉट रेकॉर्डिंग ऑफिस वेर इज कालंगूट पंचायत फक्त पयशे घेता आनी ही दे अलाविंग आतां सरपंच तुजे बरें आहा गव्हर्मेंट तुमचो आहा सरपंचूय तुजो बीजेपीचो आहा आतां कितें जालें आनी आतां बीजेपी डीजीपीशन वचून कितें करतलो यू ऑलरेडी गॉन टू डीजीपी बिफोर एलॉंग विथ द सेम सरपंच म्हाजे कडेन आतां फोटो दाखयले गव्हर्मेंट ही इज ऑलरेडी गॉन टू दीस हे जालें कित्याक तूं जिखोन येयलेल्या कित्याक आयज कानोळचे फेस्त आमी मांस खातात आयज आमच्या घरान गायचे मांस ना बांदोडकरा पासून ते पर्रीकरा मेरेन मुख्यमंत्री पळयले क्रिस्तावांक भंय दिसनासलो धर्मा मदीं फूट घालपी प्रमोद मुतालिकाक पर्रीकर सरकारान गोंयांत प्रवेश बंदी घेतली ह्या सरकारान ही बंदी फाटी घेतली जंय भाजपा सरकार आसा थंय आमकां असुरक्षीत दिसता आग्नेलान उलोवन दाखयलें आयज आमच्या गांवांत फेस्त कानोळी फेस्त आयज आमगेर मांस ना गायचें मांस ना आयज आमगे गायचे दीस आमचे मेन डायटरी दीस ऑफ द कॅथलिक्स आमी मांस हाडटाले आयज आमकां मांस मेळना कितले पेस्टर डॉमिनीक वॉज हॅरेस्ट हू डज ही गो टू कितले क्रिस्तांवांक आतां त्रास करता आनी कितले सीएम पळयले बांदोडकाराच्या टायमार पासून पर्रीकाराच्या टायमार पासून कितले हिंदू सीएम पळयले केन्ना आमकां अशी क्रिस्तांवांक भंय दिसनासली वी नेवर फेल्ट दीस पर्रीकार वॉट एवर आय डिडंट लायक हिम बट टू गीव द डेवल हीज ड्यू he had stopped that Mutalik from he didn't want the communal tension आमी गोंयकार इतलो देव भाव कशे रावले हिंदू क्रिस्तांव एंड पर्रीकार टील पर्रीकार ही मेड शुअर दॅट दीस the way of living of Goans living as brothers remain like that Mutalik जो आमच्या मताक फूट घालूंक सोदतालो he had extend him ह्या सीएमान ह्या गव्हर्मेंटान तेजें एक्सटेंडमेंट काडलें सो देर इज अ फियर आनी बीजेपी गव्हर्मेंट हिंदूर आहा थिंगाच जाता हें तूं पळय दिवस आमी नानसांग लागून आमी गोवा गेलो व्हडलो दुसरे दिसा ओडिसाक पाद्रींक आनी माद्रींक मारले परत सो वेरेवर द बीजेपी गव्हर्मेंट इज देर वी फियर दीस सो देर इज अ नेसेसिटी फॉर दीस कमिशन मायनॉरिटी कमिशन हांवें पळयलो रुडॉल्फाक आय डोंट थिंक इफ सिटींग विथ द कन्विक्शन तेच्या तोंडार पळयल्यार हे आमचे कॅथलीक पळय आहा हेंचे बरें बीजेपी बरें इतले कॅथलीक आहा एकलो जाप काडिना मोविन म्हणटू ही इज कन्वर्टेड ऑलरेडी टू हिंदू तो हिंदू जालेलो आहा ग्लेन तिकलो इज ऑन द वे इज ऑन द वे बिकॉज ते दीस पयल्यान ताका पुजा करता पळयतो बट रुडॉल्फ आय वॉज सरप्रायज टू सी रुडॉल्फ सिटींग देर आय डिडंट सी द कन्विक्शन इन हीज ऑन हीज फेस दॅट ही एग्रीज टू वॉट एवर मोविन वॉज सेईंग आमचे हे जाला हे कहे युनक्स म्हणटात हे आमचे कॅथलीक लिडर्स पळय आहा they don't have the guts to say openly what they are feeling. They don't have the guts. It is not about Hindu, Catholic, minority. अरे आमी भाव कशे रावताले न्हू भाव वाय ह्या दिसांनी ताजो अशें जाला इतलो तो म्हाका दिसनासली भंय दिसनासली कॅथलिकांक भंय दिसनासली आतां आमकां दिसता तेजूच कालांगूटच्या सरपंचान कितें म्हटलें whole group came and he was almost hijacked. He was put in his this. Police could not control. Father Bolmexan कितें म्हटलें that where are the cases against the other people? Father Bolmexan case, Joseph Sikeracher case. But the people who created that this confusion after that, teacher case na. So Catholics are being harassed. Catholics are being harassed, and we need a minority commission. Minority commission will take care of the religious case, linguistic, everything. It is there in other places. Why in other places it is needed, and why you think Goa it is not needed? I think there is this, but I'm ashamed of all our Catholic MLAs who are keeping quiet. ते हांव सदांच सांगता दीस इज पोस्ट कन्वर्शन एक कॅथलीक पळय आमचे उगी रावता जस्ट बिकॉज दे आर गेटींग सम मिनिस्ट्री ओ सम चेअरमॅनशीप ते उगी रावता दॅट इज पोस्ट कन्वर्शन तुमी हिंदू जाता पोवंक वयशाले खंयच्याच देवाक मानिना तुमी पळयलां ते आमचे 7 जाण 8 जाण गेलेले पळय ते सगळे देवा तिगूय देवाची भोंवन तिगूय देवान हें करून गेले सो एक्चुली ताका देवाचे पडलेलेच ना हिंच्यात नॉट हिंदू नॉट कॅथलीक नॉट मुस्लीम तुमकां देव नासलेले जाले तुमी बट एटलीस्ट नावाचे क्रिस्तांव कशें म्हणून ओपन या मावथ वता वता आग्नेलान पर्रीकरान त्या वेळार कॅथलीक समाजातल्या टॉप रिलिजियस लिडरां कडेन कसलो करार केल्लो तोय सांगून उडयलो तांकां भाजपान फक्त वापरून घेतले आग्नेलाचे स्पश्ट मत आमी क्रिस्तांवांनी हाडले बीजेपी काडले क्रिस्तांवांनी आय रिमेंबर हे कितले आमचे टॉप रिलिजियस लिडर्स वर इन्वॉल्वड इन दीस आय वॉज टोल्ड दॅट Parrikar had approached top religious leaders
ऑफ द कॅथलीक कम्युनिटी टू टेल इन सी तुमकां भंय दिसता जाल्यार आमी तुमकां कॅथलीक लिडर दिता. And that is how Michael Lobo, Glenn Diclo and all these people have put in the BJP and they got them elected. Till Parrikar was there, it was okay. These people now don't care for the Catholics. BJP does not care for the Catholics. They have made use of the Catholics. And after they have and again I'm saying it is the Catholics who brought them. Because in my constituency I have told so many times, every priest in the villages in my constituency was saying vote for change. Basically vote against me. There are only two candidates, one BJP, one Congress. हे बीजेपीक आमीनच धाडले. आतां आमचे माजरींक मारता, आमचे फादरींक त्रास करता, आमच्या पेस्टरांक त्रास करता, आमीनच धाडनाय आमचे. सो टील द पीपल आनी हिंदू बाळांक सांगता तुमी सुटले म्हणून तिनू नाका. बारीक लोकांचेर, बारीक एसटी कम्युनिटी, ओबीसी आहा पळय ते आमचे भांडार समाज आहा तेंचेरय अत्याचार जाता. ही पार्टी आहा पळय ती व्हडल्यांचीच, बारीक लोकांची पार्टी न्हय. डबल ट्रॅकिंग आणि कोळसो विस्तारणाची येवजण आमकां नाकाच. आमच्या पुर्वजांच्या जमनींतल्यान आनी घरांतल्यान स्थलांतरीत करपाक न्हय. आमच्या मतदारसंघांतल्या नागरिकांचे भलायकेक धोको निर्माण करता. देखून नागरिकांच्या हिताक लागून अशा सगळ्या प्रकल्पांचेर सरकारान बंदी घालची. एक्टिविस्ट आलन्सियो सिमोसांस मागला. देशाच्या स्वातंत्र्य दिसा गोंयकार खंयचे बाबतींत पारतंत्र्यांत आसात ताणें उजवाडा घातलो. ऑलेन्सियो सिमोस म्हणटा कुठ्ठाळी मतदारसंघात जायत्या प्रश्नांक तोंड दिवचें पडटा, खास करून जे आमच्या मतदारसंघातल्या सामान्य मनशाचेर परिणाम करतात. सरकार मतदारसंघात मेगा प्रकल्पाक मान्यताय दिता. मतदारसंघातल्या नागरिकांक सेगीतपणान उदक पुरवण मेळना. भलायकी धोक्यान हाडपी कोयराची भिरांत दिसता आनी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट नाशिल्ल्यान आमचे भुयंगत उदक प्रदुशीत जावन पर्यावरण इबाडलां. ऑलेन्सियोन सांगलें. ताच्या आदीं ताणें तिरंगो हुबोवन मानवंदना दिली. आंबेडकर आनी पंडीत नेहरूंक वंदन केलें. आयज 79th इंडिपेंडन्स डे आसा आनी सगळ्या गोंयकारांक हॅपी इंडिपेंडन्स डे आनी फेस्ताची मनोनीत परबी सगळ्या गोंयकारांक. आयज हांव जे आमचे फ्रिडम फायटर हाका सगळ्यांक उगडास करता जे देशाक बलिदान दिलेले आसा. आनी तशेंच करून आमचो पयलो प्रायम मिनिस्टर आनी पयलो लॉ मिनिस्टर B.R. आंबेडकराक आनी पंडीत जवाहरलाल नेहरूक हांव मान सन्मान दिता. आयज हांव सरकाराक पळोवपाक सोदता की आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरपूर बारीक लोकांचे मुद्दे आसा. आयज गार्बेज मेनन्स आयज सगळ्याक आसा. आयज मेगा प्रोजेक्ट आमच्या गांवांनी येता पूण लोकांक आयज उदक मेळना, सारके सुवेज सिस्टम ना, गार्बेज सगळ्याक आसा. सो हे मेगा प्रोजेक्ट्स पळय आसा हे सरकार पळय हाडटा हे बंद करचे आनी पयले बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या गांवच्या लोकांक दिवचे. आनी तशेंच करून आयज आमी पळयलेलें आसा की डबल रेल्वे लायन होल एक्सपान्शन प्लॅनाच्या नांवाचेर लोकांचे घरां, प्रॉपर्टी, हेल्थ आयज काबार जावपाचें आसा. सो हांव सरकाराक विनंती करता की हे असले मेगा प्रोजेक्ट्स आयज 79 इयर्स जालेले आसा पूण लोकांक आयज बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, आयज पॉवर्टी आसा. चवथ लागीं पावल्ल्यान गोंयचे हॉर्टिकल्चर नाल्लांचे दर कमी करपाक सोदता. 45 रुपया इतलो सवाय जातलो खंय नाल्ल. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन सांबाळपी मयेचो आमदार पेमेंद्र शेट्टीन सांगलें. एका तेंपार कान्यान दोळ्यांत दुकां हाडिल्ले इतले की केंद्र सरकार त्या वेळार व्हांवून गेले. आतां चवथ तोंडार पाविल्ल्यान नाल्लान गोंयकारांच्या तकले वयलो ताण वाडयला. गोंयांत नाल्लाची पिकावळ कमी जाल्ल्यान नाल्ल खंय कर्नाटकांतल्यान इम्पोर्ट करतले आनी 1200 आउटलेटींतल्यान गोंयकारांक सवाय करून दितले. सवाय म्हणजे 45 रुपया. आयकात ताचें गणीत. आमचे जेन्ना अधिवेशन चालू असले त्या वेळार आमी माननीय आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर यांचे आदेशानुसार एक निर्णय घेतलेलो. तो म्हणजे आमच्या गोंयच्या भावांक हो नाल्ल जो आमकां इम्पोर्ट करून हाडचो पडटा. आज गोंयान नाल्लाची लागवड खूब कमी जाल्ली आहा, पिकावळ खूब कमी जाल्ली आसा. ताका लागून आमी हे निर्णय घेतलेलो आसा आनी गोंयच्या लोकांक हेजी बरी सोय जावची हेज्या उद्देशान आयज आमी हे डिसिजन घेवन आमी हो पर राज्यांसून नाल्ल आमी आयात केल्लो आसा आनी तो आमी फाल्यां हेजी विक्री करतले. आतां हो विक्री करपाचो जो प्रोसिजर आसा आमचे जे 1250 जे आउटलेट आसा त्या आउटलेटाचेर आमी नाल्ल दितले आनी जसो आमकां नाल्ल हो पडला म्हणजे जसो आमकां हांगासर लँडेड रेट पडलेली आसा
त्याच रेटीन आमी तो गिरायका पर्यंत आमी पावोवपाचो प्रयत्न करतले. जेन्ना आवटलेटाचेर वयतलो तेन्ना आवटलेटवालो आपले थोडेशे मार्जीन दवरून हो नाल्ल आहा तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो. तशें त्याच पद्दतीन आमचे जे मोबायल व्हॅन आसता जी आमची ग्रॉसरी सप्लाय करता वेगवेगळ्या गांवांनी त्या व्हॅनाचेर सुद्दां हो नाल्ल आसा जो आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतलो. गणेश चतुर्थी ही 27 ऑगस्टाक आहा. आज आमी 14 ऑगस्टाचेर आहा आनी आयच्यान जे फाल्यांच्यान आमचो हो सेल सुरू जातलो आनी गणेश चतुर्थी पर्यंत किंवा जे 11 दीस गणपती आसता तितपर्यंत हेजो तुटवडो जावचो न्हू ही काळजी घेवन आमी जे बाकीचे आनीक फर्दर जे प्रिक्रुटमेंट आसतले ते बी करपाचो आमी प्रयत्न करतले. तर हो उद्देश घेवन आज आमी हे नाल्लाचे आयात केल्लो आसा आनी तुवें पळोवंक शकता आतां ह्या क्वॉलिटीचो हो जो नाल्ल जो आसा आमकां 40 रुपयांनी पडलेलो आसा. हो नाल्ल हो 40 रुपयासून 40 रुपयांनीच आमी तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले. फक्त जे आमचे वेंडर्स आसतले म्हणजे जे गाडेवाले आसतले आमचे तांकां तेंच्या कडेन दिल्या नंतर तांकां मॅक्झिमम तेंच्यांनी तो 45 रुपयांनी पर्यंत विकपाक जाय. आतां ह्याच नाल्लाची जर आमी किंमत पळयली मार्केटान जाल्यार 55 ते 60 रुपया इतली हेजी रेट आसा. आमकां जसो आयज पडलेलो आसा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक जसो पडलेलो आसा त्याच पद्दतीन हो नाल्ल आमी गिरायका पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. मडगांव शारात सुरू जातल्या डायलिसीस सेंटराचो मडगांवकार आनी दक्षिण गोंयच्या लोकांक भोव लाभ जातलो. दिगंबर कामतीन आस्त उक्तायल्या. मडगांवां WRD अंतर्गत शेल्टर होम बांदला. ते इमारतीत ग्राउंड फ्लोरार श्री दामोदर डायलिसीस सेंटर सुरू जाता. केशव सेवा साधना ही संस्था ते चलयतली. भितर 10 मशिनाचे युनिट आसा. लोकांनी ताचो लाव घेवचो असो उलो दिगंबर कामतीन मारला. सब्जेक्टाचेर आपयल्लें आसा. हांव कालच आमी खूब कडेन पेपरांनी वाचलें की हेल्थ आनी एज्युकेशन हे 2 सेक्टर्स आसा. ह्या सेक्टराचेर मोर थर्स्ट ह्या देशांत दिवपाक जाय. बोथ आर गोईंग बिहायंड द दीस ऑफ अ कॉमन मॅन म्हणजे गरीब मनशाच्या हाच्या भायर वचपाक जायना. दोनी सेक्टराचें नॉर्मल परसेप्शन जावं आनी म्हणून एक बरें काम एक बरो प्रोजेक्ट मडगांवच्या शहरांत साकारता दामबाबाचे तर्फेन. नांवूय दिलां दामोदर डायलिसीस सेंटर. ताचे मेन प्रवर्तक आसा केशव सेवा साधना जी गोंयभर वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम करता. तांचें काम बाकीचे कडेन तितले कडेन आसा. 153 भुरग्यांक ते मागाशिल्ल्या भुरग्यां खातीर हॉस्टेल चलयतात. एक शेळेर काणकोण, एक पैंगिणी, एक नेत्रावळी. डिचोले वाळपय ते स्पेशल भुरग्यां खातीर म्हणजे आमी म्हणटा पळय ते स्पेशल चिल्ड्रन 2 संस्था 253 भुरग्यांच्या शिक्षणाक सपोर्ट करता. बेतोडा फोंडा थंय एक फिजिओथेरपी सेंटर आनी आरोग्य धाम चलयता. आनी वेगवेगळ्या हातूंत भुरग्यांक ट्रेनिंग दिवपा खातीर प्रोफेशनल हातूंत स्वयंरोजगारा खातीर काणकोण हांगा वेवसायीक प्रशिक्षण केंद्र सुरू केलां. कोचिंग क्लासीस दिवपा खातीर तांणी संगणक प्रशिक्षण केंद्र केलां. म्हणजे म्हाका दिसता इवन गव्हर्मेंटान स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान जी पळय CBRT टेस्ट केल्या ताजी सुद्दां ताजें ट्रेनिंग दिवपाचें पयलो हें तांणी प्रॉमिस केलें वीच इज रियली नीड ऑफ द डे. आनी केशव सेवा साधनाचे वेगवेगळ्या भागांत ह्या देशांतल्या अशी बरी कामां सामाजीक कामां ते करतात. ताचो फायदो हो समाजांतल्या गरिबांतल्या गरीब मनशाक सुद्दां जाता. हे हांगा तांणी अत्यंत म्हत्वाचें सेंटर म्हणजे 10 मशिनाचे युनिट डायलिसीस सेंटर नांव तांणी दामोदर डायलिसीस सेंटर दवरलां. हे शेल्टर होम आमी बांदिल्लें मडगांव शहरांत WRDच्या अंडर बांदिल्लें. ताचो ग्राउंड फ्लोर गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलें की ग्राउंड फ्लोर हो केशव सेवा साधनाक दिवचो. हे सेंटर चलोवपाक जेन्ना ते आयले आनी तातूंतल्यान मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हांचे पूर्णपणे सहकार्य ह्या प्रोजेक्टाक मेळ्ळें. कारण सरकाराचे सहकार्य जायच पडटा वेगवेगळ्या स्तराचेर. एक बरो युनिट हांगा तयार जाता जाचो फायदो
दक्षिण गोंयांतल्या सगळ्या लोकांक त्याच बरोबर मडगांवच्या लोकांक मोठ्या प्रमाणाचेर जावपाक शकतलो. ओपा खांडेपारा आयज गोकुळाष्टमीचो उत्सव पळोवपाक मेळ्ळो. गोंयभरच्या भाविकांनी सप्तकोटेश्वर दत्तात्रय आनी केशवाचें दर्शन घेतलें. दूधसागराचें नितळ उदक खांडेपार ओपा सावन अरबी दर्यांत मेळटा. ताचो संगम हांगाय पळोवपाक मेळटा. त्या संगमाचेर नटिल्लो हो गांव. लोक गोकुळ अष्टमी निमतान आदी तीर्थार येतात, मागीर सप्तकोटेश्वराचें दर्शन घेतात, उपरांत दत्तात्रय आनी मागीर केशव म्हळ्यार विष्णू मंदिरांत वचून पाळणे धुलयतात. पळयात अशोक गोबरेन दिल्ली म्हायती. आज श्रीकृष्ण जन्माचो उत्सव आज 12 श्रीकृष्णाचो जन्म जातलो, तरी पण एक पूर्वापार जी कितें परंपरेनुसार त्याचे आदले पयले दीस हो उत्सव हांगा खांडेपारा मोठ्या भक्ती भावनेचे समस्त ह्या जवळपास लागींचे जे भागांतले लोक ह्यो उत्सव मनयता. तसो श्रीकृष्ण जन्म तसो बी कांय ना, पूण एक तीर्थक्षेत्राचे त्या एक जी श्रीकृष्ण जन्माची जी पुण्यकाळ आसा तितूंत कितें एक प्रकारची आपली श्रद्धा अर्पण करपाच्या दृश्टीन हांगा हे सकाळ पासून जे प्रत्येक गोंयकार किंवा हांगचो भावीक आसा जो श्रीकृष्ण भावीक तो येवन जे कितें हे दुसरें म्हणजे हांगा 3 देवस्थान आसा. जुने म्हणजे आतां सांगलेल्या प्रमाणे श्री सप्तकोटेश्वर म्हणजे भगवान श्री शंकराचे. दुसरें आतां हांव थंयच्यान ह्या जागे वयले तें भगवान श्री दत्तात्रयांचे म्हणजे ब्रह्मा विष्णू. तशेंच म्हाज्या मागच्या बघून म्हणजे एंट्रांसा आमची म्हणजे जी सुरवातीकूच श्री केशवदेव म्हणजे श्री विष्णूचें देवस्थान आसा. त्याची साधारण 300 वर्सां पयलीं पासून त्याची ह्या आसा बांदकामाची म्हणजे स्थापन केल्याची माहिती आसा. पयलीं तीर्थाचें दर्शन घेता, मागीर श्री भगवान श्री सप्तकोटेचें दर्शन घेता, मागीर दत्ताचें देवूळ, मागीर श्री केशव मंदिराचें त्याचें दर्शन घेवन आनी एक लोकांचो एक आज जो जत्रा कशा म्हणटा जत्राचें रूप आसल्या कारणान तुका थंय दुकानां पण गेल्लीं आसता, कोण खाजें म्हण जे कितें खेळण्याचें म्हण, आनी ते मागीर हें दर्शन घेता. जी सेवा केल्या नंतर ते त्या जो फेरी आसता थंय वचून ते आपलें जें कितें कोण प्रसाद म्हणून खाजेचेर वयता, कोण चणे घेता, कोण तेंचे भुरगीं आसता तांकां खातीर कोणाक खेळण्याचें पण दुकानां आसतात ती पण घेवन मागीर ते अशें ह्याणें मोठ्या भावनेन हांगचो ह्या जाग्यावयलो किंवा ह्याचो निरोप घेवन आपल्या फुडल्या आपल्या गांवांत एक ह्या वर्साची आठवण फुडच्या वर्सा पर्यंत जी तेंची सेवा जी आठवण धरून ते हाची समाप्ती करता. 14 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसाक पार्टिशन हॉरर रिमेंबरन्स डे म्हणत भारतभर फाळणेचो इतिहास सांगपाचो यत्न भाजपा सरकारान केलो. ताचोच भाग म्हणून पेडण्या हो दीस मनयलो. पळयात त्या वेळार भाजपाच्या मंत्री आमदारांनी मांडिल्ले विचार. 14 ऑगस्ट 1947 पार्टिशन हॉरर जेन्ना सबंद देश अखंड भारत आमचो जेन्ना 15 ऑगस्टाची स्वतंत्राची वाट पळयताले, तेच्या आदले दिसा जो पार्टिशन हॉररचो मुवमेंट जालो आनी हो मुवमेंट जाल्या उपरांत ह्या उपखंडाचे जे फाळणी जाली आनी हे फाळणी पाकिस्तान आनी भारत हे 2 देश तयार जाले. हे जाल्या उपरांत ज्या धर्मांतरा खातीर जे लाखांनी लोक आपली घरादारां सोडून आपली प्रॉपर्टी आसूं आपले सैर जागे आसूं वाडो गांव सोडून जेन्ना सीमा पार करूंक लागले, दुसऱ्या देशांत वचपाक लागले, तेन्ना आमच्या भितर कितकेशेच आपल्या देशाचे नागरीक लाखांनी म्हणा मिलियनी म्हणा तांकां मरण सुटचें लागलें, फॅमिली कपात जालेच. हें सगळें करता आसतना देश अखंड रावचे म्हणून आमच्या भारत देशांत रावल्या लोकांनी देश अखंड दवरपाची एक ध्यास दवरली आनी हेज्या खातीर 15 ऑगस्ट आमकां इंडिपेंडन्स डे भारत देशाचो पळोवंक. हें करता आसतना आमी खूब पळयलें भारत देशान आमच्या जात पात ना धरता अखंड दवरपाक प्रयत्न केले. जेंच्यांनी सोंसलें हें सोंसता आसतना भारत देश उबो केलोच, पूण जें हो हॉरर जो भयंकर जो काळ त्या टायमार आसलो तें पळयलो जायत
जाल्यार तेच्या पासून आमकां खुबशें शिकूंक गावलें. मनयता जो खऱ्यांनी तेंच्या फॅमिलीक दूख जाल्लें, ज्या आमच्या देशाक लागून तेंच्यांनी आपल्या जिवाचो आयज देशाक लागून प्राण दिल्लो आसा, तेंच्या आयज आमी उगडासाक लागून फाल्यां 15 ऑगस्ट तेच्या पयलीं आयज आमी तेंचो उगडास करता, जे आयज तेंच्यो फॅमिली कितल्योश्योच आयज आमच्या महाराष्ट्रा आमच्या देशान कितल्योश्योच फॅमिली तेंकां मिस केल्ले आसा आनी आमी तेंकां सगळ्यांक सल्यूट करता. गोंयच्या भुरग्यांनी तयार केल्ली पिक्चरां पळयात, स्ट्रगल करात, गरज जाल्यार गोंया भायर वचात. दर्या खूब व्हडलो आसा, तातूंत पेंवपाक शिकात. दामू नायकान फिल्म फेस्टिवलाचे फाटभुंयेर नवे पिळगेक उर्बा दिवपी प्रतिक्रिया दिली. 14, 15, 16 आनी 17 तारखेक गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवल जाता. ह्या फेस्टिवलाक रसीक मोगींचो बरो प्रतिसाद मेळपाक लागला. दामू नायकानय हाच्या आदीं फिल्मान काम केलां. आतां तो राजकारणांत बिजी आसा. ताका मिडियान कांय प्रश्न विचारले. आयकात ताचो हावेस. बरें दिसलें गोवन स्टेट फिल्म फेस्टिवलाक शोकेस करपा लागून प्लॅटफॉर्म तयार जाला. हांव गोंयकारा कडेन मागता की गोंयच्या भुरग्यांनी तयार केल्लीं पिक्चरां पळोवन, कारण फक्त एकटो गोंयकार आसना भितर, तातूंत भितर एक्टर्स आसतात, मॉप आसता, क्रू आसता, त्याच बरोबर डायरेक्टर आसतलो, प्रोड्युसर आसतले. तांकां जर कोणें मुरबा दिली जाल्यार तांकां आनी फुडें वचपाक स्कोर जर तांकां जर करपाक जाय जाल्यार प्लीज तांकां पिक्चरान मुजरत 14, 15, 16, 17 4 दीस आसा आनी ती फ्री आसा येवन पळोवची. तर खूब पयलीं जेन्ना तुमी फिल्मान एक एक्ट केले ते स्क्रिनीचेर आयज दिश्टी पडले, जेन्ना तुमी पळयले तुमकां ते ग्लिम्प पळोवन कितें उगडास बा आयलो, मेमरीज बा? एक कितें आसा, फिल्म हें समाजान कितें चलता ताचो आरसो आनी तातूंतल्यान एक मॅसेज दिल्ली वता. म्हाका याद आयलें की हांवें जागोर केल्लो, ताजे नंतर शेल्ले आशिल्लो, गुणाजी आशिल्लो, स्वीट होम आशिल्लो, मार्टिन्स आशिल्लो, अशें 7-8 आसात. तातूंतल्यान तांच्या हातूंत भितर मॅसेज दिल्लो तेन्ना एक दिसतालें की बाबा ह्या संकल्पनेचे लोक हें जाता म्हणून, आनी लोक जाताकी बी. म्हणजे बरी फॅशन आसल्यार लोक फॅशन कॅरी करता, बरे डायलॉग आसल्यार लोकांच्या तोंडान डायलॉग उरता, बरी पदां आसल्यार लोकांच्या तोंडार वॉटर पदां उरता. तशेंच ते भितर काही बरे गजाली आसता ते लोक सदांच कॅरी करतात. पेशन्स आसूंक जाय, रोखडें एका रातल्यान कांय मेळना. आनी केन्ना केन्ना दिसता हांगाच रावून सगळें जातलें म्हणून, जायना जाल्यार भायर वचूंक जाय. म्हणजे लता मंगेशकर सारके आसतले, केंकरे आसतले, मागीर खुबशे लोक आसतले, भायर वचून स्ट्रगल केले. आनी गोंय खूब ल्हान आसा, गोंय 15 लाखाचेच आसा, पण विचार करा 4.5 लाख आनी 5 लाख आशिल्ले केन्ना ह्या मनशांनी स्ट्रगल केलां आनी ते आयज वर्ल्डाचेर शायन जाले. लता मंगेशकरा सारके म्हणजे कोणी म्हणजे विचार सुद्दां करा की तकलेन नांव आयले बरोबर ग्लोबाचेर ताजें नांव ना खबर ना अशें म्हणपी कोण ना. आनी म्हणून म्हणटा की परत परत भुरग्यां कडेन मागता हांगाच रावनाकात, फुडें सरात, नांव वयर काडात आनी त्या खातीर तुमकां दर्यो खूब व्हडलो आसा. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com, व्हॉट्सॅप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.